याज्ञिका की योग करती हूँ सोगली बिराउया सोगली उबिराउया देवा मुखार उबो राउँच्या आमची मोठल्या फावो कोणा फावो नास्तान फुक्यो मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नास्तान फुक्यो मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडो जाल्या जिवो कोणू चुरो कशा आमकां जिवी करच्या आज देव आमचो उलयतलो कशा आमकां जिवी करच्या आज देव आमचो उलयतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची सोवे आसूं म्हज्या बाबड्यानो सुरवातेचें गीत आमकां सांगता खाशा देव आमचे लागीं उलयतलो एक मिसाचे भेटेन देव आमचे लागीं उलयता देवाचें उतर एकल्याच्या काळजान सादता आनी आमच्या जिविताची वाट बदलूंक बरी आसा अदीक बरी करूं वाट चुकल्याव सांडल्याव ते वाटेंतल्यान नवे ते वाटेन दवरूंक आयचो आयतार पवित्र पुस्तकाक भेटयल्लो आयतार पवित्र पुस्तक आमी दुपायलां बाबड्यानो हें पवित्र पुस्तक आमच्या सगळ्यांच्या घरान आसा तें आसप एक तें वाचप दुसरें आनी समजून घेवप जेवप हें की अदीक गरजेचें दुनिया ह्या पवित्र पुस्तकाक भेटयल्ल्या आयतारा वरवीं आयज आमच्या घरांनी आसलेलें पवित्र पुस्तक ताचो बरो तो उपयोग करूंक तातूंतलीं उतरां जिवितान घेवंक आनी ह्या उतरां प्रमाणें जिवंक हे मिसाचे भेटेन थोडी गोडी सायबा तुज्या उतरां प्रमाणें जिवंक आनी आमचीं पावलां सर्गीच्या राज्यान घाल म्हूण ओगेपणान मागुया आनी मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फायद्याचें जावं देवाचें उतर कितलें आमकां मेळटा कितलें आमी समजता पूण जिवितान पाळूंक जायते पावटी आमी विसरता जायते पावटी देवाक मानवना एकामेकाक सोबना तसलें आमचें जिवीत जाल्ल्या पातकांचें बोगसणें मागून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदां सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची सगल्यांची काकलूत करूं देव बाप आमची पातकां बगसून आमकां ससनेच्या जिविताक पावूं आमेन
देवाच्या उतरा पासत तें आमकां मेळ्ळां. ताचे वरवीं आमी जाय तें बरें केलां. देवाक वाखाणून सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुत्रा. सोमया देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाची मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे मिसाचे भेटेन आम्हा सोमेस्तां पासत आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर पडदेसान आसात, दुयेंत आसात आनी पिडेक लागून जायतीं जाणां कश्टवतात. दुनिया ही पिडा बेगीनच पयस कर म्हूण बापाक प्रार्थुया. सर पुर्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सगल्यो आमच्यो कोरण्यो तुज्या कुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूच्या नांवान जिवीत आमचें तुज्या पुताच्या उतराचेर पातयेवन बऱ्या कोरण्यांनी बरोशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव, पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता देव ससनाच्या ससनाक. आमेन. जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर दुसरे पावटी जोनासा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, बूट त्या नावोस्त्या निवने शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनास उठलो आनी सर्वेस्पोराच्या उतराक पाळो दिवन निवनेक गेलो. निवने म्हणल्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सोरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारांत भितर सरलो आनी थंय 1 दीस भर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निवनेचो भस्म जातलो. निवनेच्या लोकान देवाचेर बावात दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी गिरेस्तांनी तशेंच दुर्बळांनी गोनान आंग पांगुडलें. हो लोक कितले जोटनायेन आपलें वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां कास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली ती देवान तांची दया करून पयस केली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सगळ्यांचो जबाब जातलो. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्यो वाटो आमकां ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. तुज्या भलेपणा खातीर सर्वेस्परा माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतरांचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता.
दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब: तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. बागीवोन पावलून कोरिंतकाराक बरयलोलें पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें: वेळ सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले पोरी जियेवचें. रडटात तांणी रडो नासलोले पोरी. सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोले पोरी. विकतें घेतात तांणी आपणा कोडे कांयच नासलोले पोरी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापो नासलोले पोरी जियेवचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, zoi, zoi, sorvesporak. Sorvesporak, zoi, zoi, sorvesporak. Sorvesporak, zoi, zoi, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, zoi, zoi. देवाचें राज लागीं पावलां. शुभ वर्तमान मानून घेयात. Sorvesporak, zoi, zoi, sorvesporak. Sorvesporak, zoi, zoi, sorvesporak. Sorvesporak, zoi, zoi, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, zoi, zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्गो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जुवामांक दवरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान तो अशें परगटूंक लागलो. काळ भरलो. देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मांडून घेयात. एकदां तो गालिल्याच्या दर्या देगेर चलोन वेतालो. त्या दर्यान सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे झाडां मात्ताले, कित्याक ते खारवी भाव आसले. तेन्ना ताणें तांकां देखले आनी जेजून तांकां म्हटलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक धरता तसले खारवी करतलो. झाडां सोडून ते जेजू फाटल्यान गेले आनी थंय तान मातसो फुडें वचना फुडें जेबेदेबाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव ओड्यार आपल्यो रापण्यो धुताना तांकां मेळ्ळे आनी रोखडींच आपलीं झाडां सोडून ते जेजू फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. बाबा बिनेनो, पवित्र पुस्तकाक भेटयल्लो आयतार आनी दुबावीण एक एकल्याच्या घरान हें आमचें पवित्र पुस्तक आसलेंच म्हूण न्हय बावडेनो. आमकांच एक प्रश्न करूंक जाय. ह्या आधुनीक काळार ह्या पवित्र पुस्तकाक आमी कितलो हात लायता. पवित्र पुस्तकान आसलेलीं स्वता आमी कितलीं शिकता. पयलोच एक प्रश्न कर. पवित्र पुस्तक आसल्यार बाबडे शेंकडे जाले, वर्सां जालीं. आतां आमचे लागीं मोबायल फोन आयला, थोडींच वर्सां जालीं. पूण आयज हें शेंकड्याचें पुस्तक ताचो चड उपयोग जाता वा आमच्या हातान आसलेल्या मोबायल फोनाचो चड उपयोग जाता. प्रस्न आमकां जण एकल्याक. मोबायल फोन गरजेचो,
तेच बरोबर बाबडेनो पवित्र पुस्तकूय आमकां सुर्गीच्या राज्यान वचपाची वाट हे मनान दवरुया आनी आयच्या आयताराक बाबडेन देवाच्या पवित्र पुस्तकाक भेटयल्ल्या आयताराक भेटयतना हो प्रस्न आमी एक एकलो आमकां करुया. हांव जसो मोबायलाक हात घालतां तेच भाशेन म्हज्या दिसाक एका दिसाक तरी म्हजो हात पवित्र पुस्तकाक लागता वो ना हो प्रस्न आमकां जण एकल्याक. आनी हें म्हणटाना बाबडेन एक ल्हानशी घडणी सांगता. एक वावराडी मुन्सिपालिटीन काम करतालो भाव तो कचरो एकठांय करता. सकाळीं बाबड्याचो दीस कोमेस जाता आनी ह्या भावाक हांव पक्को वळखता म्हणजे बरे भाशेन घरा भोंवतांचो. आनी मुन्सिपालिटीचो कचरो एकठांय करता ताचें घर न्हू तितलें बरें ना. सायडीक आनीक एक भाव आसा आनी हो बाबडो हे वाटेन रावता. पासान वयर प्लास्टीक घातलेली आसा आनी तातूंतल्यान उदक गळटा व्हांवता पळयत जाल्यार कितेंय तरी दिसता. कांय नजो ताची बऱ्याची परिस्थिती ती. आनी कोणाचो आधार घेतलो ताणें आनी तें सायडीक आसल्या मनशांक सांगलें बाबा हांवें घर बांदतां. तांची आडखळ जाली हें कर तें कर. ताणें बाबड्यांनी कायद्यान लायसन्स घेतलें आनी सगळें घर बांदूंक सुरू केलें. आनी जेन्ना बांदूंक सुरू केलें आमी जाणो क्रिस्तांवां जातात ते भाशेन आमी सगळें संवसारान आहा तितलेंच घेवन वचपाची जाल्ले भाशेन जियेता. आनी तेन्ना बाबडेनो तांणी मुन्सिपालिटीन आपलें सगळीं परमिशनां घेतलेलीं. थोडे दीस जाले काम वयर चडटा थंयसर आसा. आयली कोर्टांतली नोटीस तुजें घर बंद कर. स्टे ऑर्डर हाडल्या तांणी. जालें ती बाबडी सगळींच घुस्पतात. मुन्सिपालिटीन काम करतलो मनीस बरे भाशेन रावंक सोदतालो हांचें तांचें रीण काडून पूण दुसऱ्यांक नाका जालें. तातूंतल्यान सोंपोंक ना बाबडेन. आनी इश्टे आटूस आनी कितें केलें जाणा ताचें घर आसलें आनी इश्टे हाडल्या ताणें ताचें हूंय RTIंतल्यान परमिशन इन्फॉर्मेशन मागलें आनी पळयत जाल्यार ताचें घर इलिगल. ताचें घर इलिगल पूण हो ताका स्वताक लागलो. तेन्ना हूंय तांकां गमलें हेणें RTIंतल्यान हें खबर काडल्या म्हणटकच म्हजें घर इलिगल जाल्यार हें मोडूंक येतलें. दोगांय येतात बसतात उलयतात आनी प्रस्न हूंय सुटावो करतात. आसूं तें हांवें ते भानगडीपणाक हांव आसत्या हांवें केलें तें केलें म्हाका तकलें येवं ना. आमी जायते फावटी म्हणटा जेन्ना दुसऱ्यांचेर फातोर मारता तेन्ना आमी चिंतूंक जाय बाबडेनो हांव कसो जियेता तें. आनी सर्व शेवटी हूंय दोगांयची भासाभास जाली. ताणेंय ती केस फाटी घातली आनी त्या मुन्सिपालिटीन काम करतल्या मनशाक बाबड्याक शांती मेळ्ळी आनी तें घर तो वयर काडूंक पावलो. बाबडेनो हांव सांगूंक सोदतां तें इतलेंच. दोग मनीस बरोबर येतात आपूण चुकल्या जाणां समजतात आनी प्रस्न सुटावो करतात. आनी हाका लागून जायते फावटी म्हणटा हांव झुजां केस्तांवां म्हाका तुका कोणाक स्वर्गार व्हरोना. आनी सगळें बाबडेनो आमकां हें पवित्र पुस्तक शिकयता. घरान पवित्र पुस्तक आसलेंच म्हूण न्हय. जर तर ह्या पवित्र पुस्तकान कितें आसा तें हांव नको आनी म्हज्या शेजाऱ्याक तर हांव ते भाशेन करिना बरें करिना बाबडेनो कांय फायदो ना. पवित्र पुस्तकान जायतीं उतरां मेळटात. एकलो भाव भावाक सांगता जेजूक सांगता जेजू म्हाका पडटा तें वांटो दी म्हणून म्हज्या बाबाक सांग म्हाका कितें पडटा तें दी म्हूण सांग. आनी पवित्र पुस्तक कितें सांगता जाणा आरे तुका वांटप करूंक ह्या संवसारान कोणें नेमल्यात रे. ही सुवात तुगेली ती सुवात कोणें नेमल्या रे तुका. माथेवाचें शुभ वर्तमान सांगता कोणें नेमल्यात रे तुका. सुवात कोणाची कोणाची देवाची. आमकां जाय ती थोडीच फोंडांत वचपाची. पवित्र पुस्तक बाबडें आमकां हें सांगता. जायते मनीस आहात जाचे लागीं जायतें आसा आनी पवित्र पुस्तकान आमकां हें मेळटा. ताचे लागीं हूंय जायती पीक जाली. कोडे हूंय भरले ताणें भरपूर भरले. थोडे फावटी आमी म्हणटा न्हू चड येतूस मस्ती मारता म्हूण मनशाक. आनी ताणें हूंय कोडे भरले आनी तो हूंय म्हणटा ओतम्या म्हज्या खुशाल जाव जायत्या वर्सांक तुका माल आसा.
आनी देवाचें उतर आमकां सांगता. देव हूंय ताका कितें सांगता जाणा? आरे पिशा, हें बोंदोल तें कोणा बोंदोल तुवें? आयज रात्री तुजो आत्मो परत मागचो आसा, तूं पोत्तून स्वर्गार वचपाचो. देवाचें उतर सांगता. बाबडो, देवाचें उतर आमकां जायतें शिकयता. आमी जायते फावट दुसऱ्यांक बोट दाखयता, हो तो हो. देवाचें उतर मातेवाच्या वाचपान आमकां म्हणटा, दुसऱ्यांक बोटां दाखय नाका. दुसऱ्यांच्या दोळ्यांत आसा तें किसूर काडी नाका. तुज्या दोळ्यान पाटी आसा ती पयली काड. बाबडेनो, सगळ्या गुणांनी भरलेलें पवित्र पुस्तक. थोडे फावट आमच्या जिवितान पळयलां, माय आहा, पाय आहा, शेपाय आहा, शेमाय आहा, आमी तांकां कांयच न्हय जाल्ले भाशेन करता. पूण पवित्र पुस्तक कितें सांगता? तुज्या वडिलांक आवय बापायक मान दिवंक शिक. तुज्या वडिलांक जेन्ना तूं मान दिता तेन्ना तुजेर देवाचो आशिर्वाद येता. हें देवाचें उतर आमकां बाबडेनो एके भाशेन शिकयता. आमच्या चालत्या जिवितान वच आनी पळय, आमी घुस्पता कितें जाता काय, फुडाराक कितें जाता काय, उत्सांबोळ जाता. पवित्र पुस्तक कितें सांगता जाणा? तुजे काळीज उत्सांबोळ जावं नये. जसो तुज्या देवाचेर विस्वास दवरतात, म्हजेर विस्वास दवर, तूं सांडचो ना. पेद्रूच आमच्या जिवितान बाबडो धंदो पाड पडटा दिसता, कांय मुखार वचना अशें दिसता. पेद्रूक अशेंच घडलेलें. पेद्रूचे रांपणेन मासळी नासली, आनी जेन्ना मासली नासली तेन्ना पेद्रूक जेजू सांगता, पेद्रू, व्हड्याचे उजवे वाटेन रांपण मार. देवाचें उतर पेद्रूक उलयता आनी पेद्रूक बाबडेन एकाच उतरान बाबडेन ताका रांपण घालता आनी ओडूंक मेजूंक जायना तितली मासली ताका मेळटा. बाबडो, देवाचें उतर हे तरेन वचत जाल्यार जायते गुणांनी भरलेलें आसा. आनी सर्व शेवटी एकूच सांगतलो आसलो, सुरगीच्या राज्यान तूं आनी हांव जरी तर भितर सरतलो न्हू, हाचेर नदर लाय. बोगसण्याची उतरां ताच्या काळजान आसलीं. तूं दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशी, सुरगीचो बाप दुसऱ्यांक तुका बक्षितलो. तूं संवसारान दुसऱ्यांक एक उदकाचो पेलो दिशी, ताची मजुरी तुका मेळटली. म्हणजे हांवें आनी तुवें संवसारान कोणाक बरें करीत न्हू, ताची गॅरंटी आमकां आसा, आमकां सुरगीचें राज मेळटलें. बाबडे न्हू, हें सगळें जें हांव कितें सांगता न्हू, तें ह्या पवित्र पुस्तकान आसा. आनी आयज देव आमकां सांगता, पवित्र पुस्तकाची भेटयल्ल्या आयताराक ही शिकूण घे. म्हाका कोणें दुखयल्लें नाका, दुसऱ्यांनी तुका केल्लें नाका, तशें तुवूय दुसऱ्यांक करी नाका. सांगतलो जाल्यार न्हू जायतें आसा आनी आमी सगळीं जाणा. तुमी हे मिसाची भेटेन वांटो घेता, आमकां आर्गां देवा, कित्याक ही मिसाची भेट आमकां फावो जाल्या देखून. हे पिडयेक लागून सगल्यांक मेळना, पूण आयज ही मिसाची भेट हाचे वरवीं हांव एकल्याच्या घरान पावता. घरान पावता ती मनशां म्हणटली, सायबा, तुजे मिसाचे भेटयेक घेवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर उलय आनी म्हज्या हांव जिवितान म्हाका शांती मेळटली. बाबडेनू, देवाच्या उतरांतल्यान न्हू म्हज्यान तुज्यान जायती घोटाय हाडूं येता. आनी हाकाच लागून सुरवातेक म्हणटालो हांव, ते दोग शेजारी उठले, ते बसले, ते भासाभास केली, सुटावें केलें आनी तांचे मदीं शांती आयली. आनी आयचें पयलें वाचप कितें सांगता जाणा? देवान जोनास प्रवाद्याक निनेवे शारान, व्हडलें शार वयते, भायर सरोंक भितर सरोंक 3 दीस लागताले. आनी जेन्ना देवान हे प्रवाद्याक धाडलो, ताणें हूंय आपलें जिवीत बदलात म्हूण सांगलें. आनी वाचप बाबडेन कितें सांगता तें आयक. निनेवेच्या लोकान आपलें वायट जिवीत सोडून दिलें. आनी ह्या लोकान आपलें वायट जिवीत सोडून दिता तें देवान पळयलें आनी तांचेर खास धाडटलो आसलो, ती हूंय देवान वाटायली. बाबडो, हें मोतीन दवर. आमी घोडी दिसता संवसारान आमी सदांच रावपाची ना, कोण रावपाना आनी कोण कांय घेवन वचपाना. आनी हाकाच लागून हें पयलें वाचप आमकां सांगता, निनेवेच्या लोकान आपूण दुसऱ्यांक त्रास करताले, वायट करतालें तें पळयलें आनी देवाचें निनेवेचें हेजें जोनासाचें उतर आयकलें आनी जिवीत बदल्लें. हें देवाचें उतर आयकून तूं आनी हांव जिवीत बदली जाल्यार आयज देव आमकां सांगता, तुजेर खास दिवपाची आसा, ती हांव दोडायतलो, ओ पयस करतलो. बाबडेन, हे मिसाचे भेटयेन वांटो घेता आमी.
आमी आयलीं गेलीं असलीं क्रिस्तांवां जावचीं न्हय. आयलीं देवाचें उतर आयकलें, समजलें, जसो ते दोग शेजारी आदी केस्तांवां. पूण जेन्ना ताका गमलें आपूण चुकलां, दोगूय बसले, भासाभास केली, प्रस्न सुटावो जालो. हे तरेन तुज्यान आनी म्हज्यान सुरगीच्या राज्यान सोंपेपणीन भितर सरूं येता. सोंपोवच्या आदीं इतलें जाणा जाव, जें हांव पेल्याक कोत्तां तें देवाक पावता. हें तें देवाचें उतर आमच्या काळजान घेवया आनी मिसाचे भेटे वरवीं बावडेनो देवाचें उतर पवित्र पुस्तक जें आमच्या घरान आसा ताका इल्लो वेळ दिवया. मोबायल फोनाक वेळ दिता तेच भाशेन ह्याय पुस्तकाक अर्थ घेवया, शिकुया आनी आमचें जिवीत बदल म्हूण देवाची कृपा हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. आमच्या हात जोडया. आमी ह्या संवसारांत जियेता. आमचें म्हूण अशें कांयच ना. आमचें तें आमच्यो बऱ्यो करण्यो. जेजूचें म्हूण कांयच नासलें, गोरवाचो गोठ्ठो आसलो, पूण आसलें तें बऱ्यो करण्यो. बरें जिवीत जियेल्ल्या जेजूचेर बाबाड तीर करून ताच्या पावलांनी आमचीं पावलां घाल म्हूण सगळीं बरोबर म्हणुया. सतमंता देवा, सर्पोद्वेदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेव सांबावलो, आंकवार मरेताय सोलमलो, पसविल्या ताका आल्टांनी कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्या मध्य देवलो, दुसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभी, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, ससाचें जिवीत. आमेन. बाबार्थान बरभशान हे वेळार आमची मागणी सर्गीच्या बापाक आमी सांगुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आपलें जिवीत दिसाच्या दिसाक नवसरूंक आनी हे वरवीं आपल्या काळा आशिल्ले पोरचेक नवसोडणेची देख दिवूंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी, समाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेचे उदरगती पासत वावुरतना दुबळ्यांचो आनी गरजेवंतांचो अदीक हुस्को दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमची जायतीं भाव भयणां वेगवेगळ्या मोळाचेर देवाचें उतर परगटूंक बारी वावुरतात. ह्या वावरांत मिसळ आशिल्ल्यांक आशिर्वादान बोर म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमी सगल्यांनी देवाचें उतर वाचूंक, शिकूंक, नियाळूंक आनी जिवीत नवसरूंक जिवितांत देवाच्या उतराची बरी फळां दिवूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आयज आमी
सान सेबास्तियाची परब मनयतना ताचे मोजोतीन आमच्या वाड्यांत रावतल्या दर एका कुटुंबाचेर आनी आमच्या वावर दोंद्याचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मोगडे करता तुका. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकाच उतरा वरवीं संवसार उचलो. तुज्या पुताच्या उतरांतल्यान जायत्यांनी आपलें जिवीत बदल्लें आनी आमकां सगळें आमच्या पवित्र पुस्तकान मेळटा. पवित्र पुस्तकान आसलेलीं स्वता ओळखूंक, ह्या स्वता प्रमाणें जियोंक आनी एक दीस सुर्गीचो वैभव भोगूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. देवा उतोर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावं ती जिविताचो मोगान केली पेटवणेचो. उतर मानता मोगान तुका जिवीत वमता. बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वमता. बाबा बिनेनो, तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी आनी मोहिमेक मोहिमेक आमच्या आमच्या नाक्ये नाक्ये पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मांडून घेवं. सर्वेस्परा प्रोत्सोहन जावन आमची दानां मांडून घे. ताचे वरवीं आमकां पवित्र कर आनी तुज्या उतरा प्रमाणें चलोवंक आमचीं पावलां तुज्या जिविताच्या रस्त्यार घाल. मागता आमी तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा, सर पुर्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका दिन वाचूंक फावो. कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोनवाळें तुवें मनशा कुळाचो मोग केलो की तुज्या एकल्याच पुताक सोडबुंडार करून धाडलो. जेजू सोबें तुका मानवलें, ताचे सोबें जिवीत ताणें आपलें पातोक मात सोडून आमचे गतीन तो मनीस जालो. आदामान तुजी आज्ञा मोडली अशें तुजे कुरपेची गोडसाण ताणें वगडायली. पूण तुज्या पुतान आपली आज्ञा पाळून ती नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतान भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर पवित्र आत्म्याक धाडी आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी उंडो घेतलो. दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो. जेजून म्हटलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली. जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात.
आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे सासणी खोराऱ्याचे रगत पातकाचें बोगसुने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते बारवतेले हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गूट परगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सुबरमता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोडटाव तुझ्या येण्याक आमी ओंत्रेकताव. बापा जेजू आमकां सगल्यांक तुज्याशी पावयता. ताचे बरोबर तुजे वेंगेन आमकां घे. तूं आमचो मोग कोत्ताय देखून ह्या जेवणान वांटो घेवंक तुवें आमकां सगल्यांक आपयल्यान. तुज्या पुताची कूड रगत दितना पवित्र आत्म्याच्या संतोशान बरें तें करूंक आमची काळजां भर. खंयच्याच तुज्या भुरग्यांक तूं केन्नाच विसरनाय. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाब, फिलीप नेरी आमचो गवळी, सगल्या दर मुण्याऱ्यांक राख आनी सांबाळ. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाची माये, भागिवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान वांटो दी. सांगाता तुजी मोहिमा गावंक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता आनी त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर परवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. बाबडेनो आमच्या उतरांतल्यान दुसरो समजता आनी आमचें जिवितूय आमी जायते फावटी बऱ्या रस्त्यार घालता. देंवून देवाचें उतर आमकां जायतें शिकयता समजायता. देवाक मानतात तसलीं भुरगीं जावन एक दीस सुर्गीच्या राज्यान आमी सगलीं पावूं. जेजून शिकयलें मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर वायटांतली सर्वेस्परां आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबस्काय सुर्गीच्या सुखाक मी बरबशान ओत्रेकता. उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सस्ताच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय पवित्रच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओतो जेजू देवाच्या उतराची समजणी आमकां दिता आनी आमची पावलां सुर्गीच्या राज्यान घालूंक आमकां आपयता. बाबर्थान घेतली ताका आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चलतली सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
nismuk tuzu aven sotas guru favor devo tujo mokan lagta kalis mochi tuka dita kalis mochi tuka dita devo tujo mokan lagta kalis mochi tuka dita kalis mochi tuka dita kitalo musuh mogu kilui makarutsului makapuslu ik musuh operan suslui em kodatlo maka raklui devo tujo moka lagta kalis mochi tuka dita kalis mochi tuka dita. जेजूक आमी आमच्या काळजान घेतला देवाक दिन वाचुया आमकां ही देणी फावो केल्ल्या पासून पूण जांकां जाय त्या किमिसाची भेट फावो जायना आनी खेरीतपणीन ह्या युट्यूबांतल्यान ही मिसाची भेट पळयतात तांचे पासत हें उत्मीक मागणी बो पवी साक्रामेंतान मोगाळा जेजू तूं सदांच हाजीर आसय हें हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू तुका म्हज्या ओतम्याक शिवूंक हांव आशेतां हे वेळार तुजें भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकटवता तुजे सोशिल्लो कोडसरू केदींच म्हाका निर्मी नाका आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चलय आनी सर्गीच्या वैभवाक आमकां एक दीस तूंच पावय मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. सर्वीस पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आन्सर परबिदा देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवंक आनी एक दीस सुर्गीच्या राज्यान पावूंक वचून यात ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार. आयकोल्या उतराच्या उजवाडात संवसारांत आमी वचूं जाय जिविताचे
cia undia posna Sonsaratami putusa Ekamoganani bavarta Sodas gori Krista usaucia Sasta jivito